तो प्रसाद हे पळयता प्रसाद आणि ते नारळ असं तुम्ही आम्ही होमान करतो काय नसले कितें खाली आमच्या नाल्ल दितले कितें तेजे वयल्यान मागीर ती उर्ची हाडली 13 वर्स कितें तशें हांगा वाडवड जाता कितें 23 म्हळ्यार कितें आयताराक वर्सा वर्सा वाडवड जाता कितें कोणे वाडटात बरें करतात वर्साचे ते वाडवड कोणाचे पयलेंचे तेंचे कडेन जायना म्हणून आमकां मिक्स करून करुया म्हणून आमी 10 जाणांनी करुया म्हणटा फुडें कितें इतलें बरे भशेन चलता जालें न्हू. त्यांनी सांगला न्ही शेणून तशेंच पहिली सुरवात हेजी न्ही आमची आई हांगा झाड लायिल्ले पयलीं सकयल लागले देवस्थान त्या आदिस्थान म्हळ्यार ते आनी मागीर आनी आमी ल्हान आसतना आमी येतालीं उदक बीन घालपाक तेका आनी मागीर ते पयलवाल्यांक घेवन आमी काम करताले पयलवाल्या खातीर करताले हे सगळे मागीर सगळे वाड्यावयले लोक येवन सगळे एकट्या जावन करूंक लागले आनी आतां तशेंच चालू आसा. मूर्ती केन्ना हाडली तुमी मुर्ती 13 वर्सां आमकां प्रसिद्ध उद्योजक जो चंद्रकांत गांव आसा तेणी आमकां ती मूर्ती दिल्ली आनी भावार्था सगळ्यांचो सगळे लोक भावार्थान येता आनी सगळे हे करता आनी कितें असले प्रॉब्लेम जाल्यार हांगा येवन सांगतात देवाक. आयज आमचो 13वो वर्धापन दीस आनी भक्ती भावान सगळे जे आमच्या वाड्या वयली जी स्थायीक जे सगळे लोक आहा ते भक्ती भावान कालच्यान जे सेवेक आहा 8 दीस जाले आमी हांगा तयारीक लागलेले आमचो अध्यक्ष मोहन नायक तशेंच ही सगळीं जाणां महिला जो प्रसाद जावं आनी हे सगळे जो अन्न नैवेद्य सगळो आमी आमचे सगळीं जाणां महिला करतात आनी हे देवाची ख्याती जी अशी आहा ती 100-150 वर्सां पयलींचो इतिहास आहा की आमची आई आनी आमचे पूर्वज सुद्दां हांगा सांगताले की हे देवस्थान बरें जागृत देवस्थान म्हणून आनी त्या निमित्तान सगळे भावार्थान ही आमी सगळी सेवा जी आहा ह्या देवाची करता तशीच सगळीं जाणां आतां वाड्यावयली ल्हान भुरगे जावं व्हडले ज्येश्ठ जावं सगळे जाण भक्ती भावान ही सेवा करता आनी अशीच चालू आसता आमची.